ऐकात लांडगामध्ये मेंढरे कशी हांव तुमकां धाडटा देखून सरपा परी चतूर तरी पारव्या परी सादे जायात मनशां थंय शिडूक रावात ते तुमकां धरून दोन सोबेन वतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जर्मण मारतले म्हजे पासत राज पातशां सशी तांच्या आनी अनबावटाच्या फुड्यान तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले पूण तुमकां धरून दितूच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घोडेर कोडीत जातलें कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय पूण तुमच्या बापाचो परमात्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले पुत आवय बापाचेर उपरासून ताचो प्राण काडूंक लायतली म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेश करतलो पूण शेवटाक पासून थीर रावत तोच तारण जोडटलो एका नगरान तुमकां दुमाळो दितीत जाल्यार दुसऱ्या नगरान पळून वचात मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायलाची नगरां तुमी भोंवन सोंपोवचे नात म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता पण जेजूच्या फाटलावदारांक दुमाळो आसलो आसा आनी आसतलो पूण शेवटाक पासून थीर रावता तोच तारण जोडटलो पळय गोंयचीच आमचीच गांवची आमचेर फरमोण मारतली आमकां दुमाळो दितली पूण बाबड्यानो शेवटाक पासून थीर रावया स्वताक गोवाय दिवया जेजूचो फाटलावदार म्हणून लज्ज न्हय कित्याक आमकां सासणाची जिवीत आसाच.